नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 2047 मेरेन देशाक विकसीत राष्ट्र करपा खातीर भारतीय प्रवासी लोकांची म्हत्वाची भूमिका आसतली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज म्हळां. ओडिशाच्या भुवनेश्वरांत जाल्ल्या 18व्या प्रवासी भारतीय दिवस अधिवेशनाचें उक्तावण केल्या उपरांत ते लोकांक मार्गदर्शन करतना उलयताले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय प्रवासी लोकांनी संवसारीक उदरगतींतल्यान भारताच्या उदरगती खातीर केल्ल्या म्हत्वाच्या भुमिकेची तोखणाय केली. भारतीय प्रवाशांनी संवसारभर बेस बरें काम केलां आनी तांच्या कामाचो देशाक अभिमान दिसता अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. भारतीय प्रवासी लोकांक संवसारीक मळार व्हड मान मेळोवपाक भारतीय मुल्यांची आनी संस्कारांची भुमिका कशी म्हत्वाची थारता हाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उजवाड घालो. फाटल्या 10 वर्सांत आपूण जायत्या संवसारीक मळावेल्या फुडाऱ्यांक मेळ्ळो आनी त्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी भारतीय प्रवाशांच्या संस्कारांची, गुणांची आनी विचारांची तोखणाय केली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मुखार सांगलें. हाचें एक मुखेल कारण म्हळ्यार समाजीक मुल्यां भारतीय प्रवासी संवसारांतल्या समाजांत रुजयतात अशें तांणी म्हळें. भारत ही फकत लोकशायेची आवय न्हय तर लोकशाय ही आमच्या भारतीयांच्या जिणेचोच एक भाग आसा. लोकशाय ही भारतीयांच्या जिणेचीच एक पद्दत जावन आसा. अशा तरेन ती आमच्या जिणे पद्दतींत रुजल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलयतना मुखार सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन मेघालय आनी ओडिशाचे भेटेर आसात. मेघालयांतल्या उमियमांत ICAR संशोधन संकुलाच्या भांगरा महोत्सवी सुवाळ्यांत आयज त्यो हाजीर रावपाच्यो आसात. फाल्यां राष्ट्रपती मुर्मू भुवनेश्वरांत प्रवासी भारतीय दिवस अधिवेशनाच्या समारोप सत्राक हाजीर रावतली आनी प्रवासी भारतीय सन्मान पुरस्कार भेटयतली. भारताक उर्जा आयात करपी देशांतल्यान उर्जा निर्यात करपी देशांत रुपांतरीत करपाचो सरकाराचो हेत आसा अशें केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां. भारत पर्यायी उर्जा स्त्रोतांचो सेगीत प्रचार करता अशें मध्य प्रदेशांतल्या पिथमपुराच्या नॅशनल ऑटोमेटिव्ह टेस्ट ट्रॅकांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयतना केंद्रीय मंत्री गडकरी हांणी सांगलें. गडकरी हांणी हायड्रोजन हें फुडाराचें इंधन अशें वर्णन करून सरकार आनी जायत्यो ऑटोमोबायल कंपनी हे दिकेन वावुरतात अशें सांगलें. देशाच्या अर्थीक वाडींत मोटार उद्देगाचें म्हत्व तांणी उक्तायलें. ह्या मळार आतां मेरेन 4,50,00,000 परस चड नोकऱ्यो निर्माण जाल्यात अशें गडकरी हांणी सांगलें. अंदू प्रजासत्ताक दिसाची परेड पळोवपाक सुमार 10,000 खाशेल्या सोयऱ्यांक आमंत्रीत केल्यात. ह्या खाशेल्या सोयऱ्यां मदीं सरपंच, आपत्ती मजत कामगार, उत्कृश्ट कामगिरी केल्ले वॉटर वॉरियर्स, हँडलूम आनी हस्तकला कारागीर मन की बात कार्यावळींत वांटेकार जाल्ले, माय भारत आप वावुरपी, ईशान्य राज्यांतले सोयरे आनी उत्कृश्ट स्टार्टअप हांचो आस्पाव आसा. कांय आमंत्रीत सोयरे आप वावुरपी गटांच्या माध्यमांतल्यान उत्पन्न आनी रोजगार निर्मिती खातीर तोखणाय करपा सारकें काम करतात अशें संरक्षण मंत्रालयान सांगलां. हे सोयरे राष्ट्रीय झुजा स्मारक, प्रधानमंत्री संग्रहालय आनी दिल्लीच्या हेर मुखेल थळांक भेट दितले. छत्तीसगडांत आयज सुकमा जिल्ल्यांत सुरक्षा दळ आनी माओवाद्यां मदीं चकमक जाली. सुकमा आनी बिजापूर जिल्ल्यांच्या शिमेवेल्या रानांत सुरक्षा दळाचो जोड पंगड नक्सल विरोधी कारवाय करपाक भायर सरलो तेन्ना ही चकमक सुरू जाली अशी म्हायती आमच्या खबराकारान दिल्या. सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या चकमकीत 3 माओवाद्यांक मरण आयलां. जिल्लो राखीव दळ, खाशेले कार्यदळ आनी कोब्रा दळाच्या जवानांचो हे कारवायेंत आस्पाव आशिल्लो. निमणी खबर मेळ्ळी तेन्ना ही चकमक सुरूच आशिल्ली. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां जम्मू काश्मीर आनी लडाखांतल्या कांय सुवातींनी शिंयाच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी देशाच्या ईशान्येच्या राज्यांतल्या कांय वाठारांनी फुडल्या 2 दिसांत दाट धुकें पडपाची शक्यताय आसा. आकाशवाणी खबराकारा कडेन उलयतना हवामान विभागाची वरिश्ठ शास्त्रज्ञ डॉ. सोमा सेन रॉय हांणी ह्या म्हयन्याच्या 11 तारखेक पुराय वायव्य वाठारांत पावसा सयत गडगड मारपाची शक्यताय आसा अशी म्हायती दिली. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपतात. विभागा वरवीं आयकात राष्ट्रीय खबरो सकाळीं 8:40 मिनटांचेर.